से आए तो 1 लाख रुपये था। एक बाल कि करूँ सोता जो तुम्हें तो लोन काड़ून अपना कि बिजनेस करूँ अपने घर हाथगोट लू शकता। Son of Freedom VO, Mrs. Neelam, आमचे BRP लता, आमचे वॉर्ड मेंबर जोस्वीन डिक्रूज आनी हांगा सगले आमचे परन अंडर फ्रीडम VO 17 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहा। सो दे हैव पुट दी स्टॉल्स अंड थ्रू DRDA दे आर गेटिंग 48,000 टू पुट दीस स्टॉल। NABARD इज गिविंग देम थ्रू DRDA। सो आई थैंक आर मिनिस्टर श्री माइकल लोबो फॉर हेल्पिंग आर लेडीज। चार दीस ये स्टॉल हंगा आसतले फ्रॉम 10th फुडें टील द 13th। चडशे मागता आमच्या पोर्राकारांक प्लीज कम एंड पेट्रोनायज द प्रोडक्ट्स वॉट दे हॅव डिस्प्ले आनी आमच्या हांगा बायलांक हेल्प करचे। आनीक सांगूंक सोदता 13 तारखेर आमच्या पंचायत घराचें इनॉग्रेशन आहा एट 11 o'clock। आय वेलकम यू ऑल फॉर दॅट फंक्शन। पेरंट्स घेवंक शकता आमच्या भुरग्यांक आवडटा म्हणून। आतां कितें जालां सगळें खावपाचें बंद जालां आनी अशें तर तुमी थंय एग्जिबिशनां आसात आनी तुमी थंय वचून तर ते बाय करीत हे तांकां तेंच्या बायलांकूय तेंच्या संवसाराक हातबोट लागतलो। आनी हांव BRP म्हणून काम करतां। म्हाज्या अंडर 4 पंचायती आसात। थंय सगळ्याक VO जाल्ले आसा विलेज ऑर्गनायजेशन आनी आमी बायलांक तेंच्या आंगान पळय खुबशी कला आसता आनी कितें कितें प्रोडक्ट करपाचें तेंचें आसता पूण तेंकां खंय तरी मार्केट जाय आसता करून विकपाक। आतांची भुरगीं तर आमची पयलें कितें आसा तें सगळें विसरल्या लाडू चक्र कांय नाका आनी घरान करपाकूय टायम ना तेंकां। म्हणून अशे ग्रूप जे आसात आनी आमचे RDAN जॉयन जाल्या श्री शक्ती अंडर तेंकां आमी कितें करपाक ट्रेनींग दितात। समजा तेंकां कितें कळटा जाल्यार तेणीन कितेंय प्रोडक्ट करून खंयतरी सेल करपाचो। सेल करता म्हणलें जाल्यार तेंकां एक खंय तरी जागो जाय आसता ते मार्केट घालपाक। परत आमी खूब फाटी हें केलें पूण चडसो जागो नासल्या कारणान हें करूंक ना जावंक ना तेंचें। पूण आमकां मॅडमीन हो जागो सजेस्ट केलो आनी पयल्याच फाटी आमी हें एग्जिबिशन हांगासर घातलां। म्हणजे पळय आतां दिसता आमकां बायलांक कितली कला आसा कितले तेंच्यान आयटम करून विकूं येता आनी हांगासल्ल्या लोकांक परचेंच न्हय वाटेर येता वयता तेणी हांगासर येवचे तेंकां सेल करचो आनी तो टेस्ट तेंचो पळोवचो कशी गोंयकारां कशी स्वीट्स करता कितें करता पळय ते। आनी हें भुरग्यांक पासून दिवपाचें बायल्यो बिस्कीट जावं चॉकलेट कितें खावंक दिवंक जायना। ही टेस्ट तेंकां दाखयली जाल्यार दुसरे फाटी ती म्हणटली मम्मी तें खाल्लेलें तें बरें जालें असलेंच आमकां।